हांव फ्रेडी गांवांत संजय आर्यल. गोंयकारांचेर 56 विलेजींचेर आनी ते विलेजी रावतल्यांचेर एक सरकारान आनी पेज दिला आनी तो म्हणल्यार अर्बनायझेशनाचो. 56 विलेज्यो सरकारान डिसिजन घेयलां, नोटिफिकेशन काडलां अर्बना हितून घालचें म्हणून. हांव सरकारा कडेन इतलें विचारूंक सोदितां आनी लोकांक हें जाण जावन घेवचें, जरी तरी हांव खंय उलयता तें चुकत जाल्यार. रिजनल प्लॅन सरकारान हर एक विलेजीन धाडलो, म्हणजे गोंयकारांक कितको जाय तो विलेज प्लॅन आपल्याक धाडचो म्हणून. गोंयकारान धाडलो तो विलेज प्लॅन, रिजनल प्लॅन खरेंच जालो काय हो एक मोठो प्रश्न येयला. आनी दिलो आसतना जायत्यो एरिया तेणी कन्वर्ट केल्यो, FER विकिले, हेंय सरकारान केलां. आनी हर एक मुद्द्याचेर सरकाराक बरे लोक आपल्यागेले आवाज घेवन वयता, पूण कांय जायना. आतां अर्बनायझेशन म्हळ्यार कितें? थोडे जाण जाणाय, थोडे जाण नेणाय. आतां जाणाय ते कडेन थोडे आसतले, नेणाय ते चड आसतले. सो तें कोडीत कोन्न दिवपाक काम कोणालें? हांव इतलें मागता सरकारा कडेन, तुवें तें नोटिफिकेशन धाडलें तशें करून तुगे एक्सपर्ट टिमीन धाडटे ते विलेजींनी. अर्बनायझेशन म्हळ्यार कितें एडवांटेज आनी डिसएडवांटेज आनी लोकां मुखार घाल. लोकां जाय जाल्यार आपल्यागे विलेज अर्बनाक घाल दी, ना जाल्यार तेंगे विलेज कितको आहा ती दवरूं दी. आतां तुमी तर फोर्सान घालूंक सोदताय जाल्यार हांव तुमकां आनी एक म्हणटा, जो कोणें हें नोटिफिकेशन काडूंक भितर आहा, खंयचोय मिनिस्टर वो खंयचोय ऑफिसर ही तकली दिवपाक ह्यो विलेज्यो घालपाक, हांव तेंक सांगूंक सोदितां, तुमकां भुरगीं आसतलीं, कोणाकू कडेन एकू चेडो आसतलें, चेडो ना आसतलो, चेडे आशेता आसतलो. आतां त्या चेडवा चेड कोरी, आनी कोणा एक चेडो आसतलो, चेडो आशेता आसतली, त्या चेड्याक चेड कोरयाय. आनी मागीर कितें जाता तें सांगाय आमकां. तुमी हिंगाच्या ऑफिसां बसताय आनी 56 विलेजीचेर हो अर्बनायझेशनाचो पेज घाताय ते. विलेजीन येयाय, देंवन येयाय, चोयाय ते विलेजीन कितें आहा तें. सरकार म्हणटा शेत रोयाय, झाड रोयाय, खंय रोवपा रे, खंय करपा रे? अक्कल आहा जाल्यार तुमगे एक्सपर्ट टीम आहा पळय तेंक धाडाय, एक्सप्लेन कोरयाय, जशें रिजनल प्लॅना टायमार केलो तशें करून. तुमकां तर खरें पडलां हे विलेज घालूं जाय म्हूण जाल्यार पयलें एक्सप्लेनेशन दियाय, टिमीन धाड, एक्सपर्ट आहा सारके, कॉस्ट्यानी जाता तितल्या कॉस्ट्याना तेणी जबाब दिवपाक ते एक्सपर्ट आसूंक जाय. आनी दुसरें सांगता हांव, तें म्हाका दिसता फ्रेडीक दिसता, फ्रेडीक संजय आर्यालचो फ्रेडी म्हाका दिसता, जरी तर अर्बनायझेशन तर केलें जाल्यार हें पयलें अर्बनायझेशना हेंच तेसो केलो आहा पळय, हें पयलीं सगळें मोड उडयाय, सगळें मोड उडयाय. जें पर विलेजीन आसूंक जाय आसलें, विलेज ही तुमी आतां अर्बनायझेशनाक कोताय जाल्यार विलेज कितको आसूंक जाय आसलो पळय हें पयलीं दाखयाय, हें पयलीं तुमी केलो आहा पळय हें म्हूण दाखय. थँक्यू.